आज या सुंदरशा कार्यक्रमाक सुदेश भिसेन जे काम केलां हे सदांच म्हणपाचें तोखणायचें आसा जे नेशन गो आनी ही जी लायटीची बिलां जी सदांच बँकाक गेल्या लोकांक लायनीन रावचें पडटालें आनी आज तें बंद जातलें आनी लोकांक हिंगा सेवा इजिली उपलब्ध जातली तेन्ना आमी बाब सुदेश भिसेची तोखणाय करपाक जाय। दुसरी गजाल म्हळ्यार बाब सुदेश भिसे विशयी म्हाका दोन उतरां सांगपाची दिसतात की कसलोय कार्यक्रम जावं कसलेंय फंक्शन जावं ते टोर्नामेंट जावं ते तियात्र बाब सुदेश भिसे दारां गेल्यार फूल नाल्यार पाकळी मेळटली ह्या उमेदीन प्रत्येक भुरगे तेगेले दारां वयताय त्या खातीर तो शाबासकीक पात्र आसा। दुसरी गजाल म्हळ्यार आज खंय कितें आसा सुदेश भिसे फोन केल्यार तो आसाच अशें म्हणटा आमी आमदार ना म्हूण समजोवचें आमदारय आसा मिसअंडरस्टँड जावपाचें ना आमदारय बी आसा पूण सुदेश भिसे आसा दोनी एकूच पार्टीचे आमी बी एकूच पार्टीचे। आमचो बाब भिसे खंयच्याय टोर्नामेंटाक पळयता जायते बाब आमगे विदेशान सांगिल्ले ते भाशेन जायते आदार करता एक ताका एक गूण आसा जे पॉलिटिकल कॅरियर आपूण येवपाक आनी सोशल वर्क तो कोता ताका शाबासकी कित्याक आमच्यान म्हणपाक जायना तो कोता ते कोता कोणाच्यानय हें करपाक जायना आज जेन्ना खंयचो मनीस एक पॉलिटिशियन सगळ्यांकूय एक आस आसता आपूण जावचो कावन्सिलर आपूण जावं झेडपी जावचो MLA जावचो सगळ्यांक इच्छा आसता पूण एक कोण म्हाका म्हणपाक लागले भिशे कोण म्हाका म्हणपाक लागले म्हाका सांगता भिशे तो बसून कोण मरे तूं कित्याक वयता अरे हांवें सांगलें कोणाच्यान वचपा जाता ती तेगे वीश आनी घरी तो देवा जाय जाल्यार तो जायच MLA जाल्यार कोणाच्या सांगपा जाता एक देवाले एक सो तुज्या नशिबान बरोयलो आसल्यार तुका मेळटा दिस इज अ फॅक्ट कोडे तेग्या नशिबान म्हज्या नशिबान आसलो जाल्यार म्हाका मेळ्ळें सो जाणेक नशिबान आसपा जाय तें आतां बरोयलो आसा देवान तें म्हाका दिसता म्हगे हेज प्रमाणे सो हांव म्हाका कोणाची जेलस ना कोणाच्यानी कॉन्टेस्ट करपा जाता हाल्या इलेक्शन सगळ्यांक रायट आसा कोणाकूय सांगना रे कोणाकूय रायट आसा सो मुगे कसलें हें ना मुगे शाबासकी भिशे तुगे तें फूल काम तूं करीत राव सोशल वर्क जेव्हा टायम येतलो सगळ्यांक टायम येतलो कोणाची सेवा करतात बाकी सगळे भुरग्यांक फुडें हाडपाक सेवा करतात जे जे कोण आपले लोक येतात ते आपले पर्यंत आपूण सपोर्ट करतात पूण तेच जेन्ना सपोर्ट करता आसतना एक जाग्यार बसून जेन्ना आपूण आमचे कडेन आसतलो म्हणजे ऑफीस जेन्ना आसता तेन्ना लोकांक खबर आसता की हे टायमार हांगा गेले उपरांत आमकां तो मेळोंक शकता अवेलेबल जावंक शकता तेका आपूण एक ऑफीस चालू करून आयज जे सोशल वर्क आपलें जे चालू आसा ते सोशल वर्क कंटिन्यू दवरपाक आनी खास करून लायटीची बिलां विशीं जी लोकांक त्रास जाता बँकी बिलां पयलींची अडचणी हाडटात तेका लोकांक सारके हेल्पाटी पडटात पावटी पडटात ही हो त्रास जावचो न्हू म्हणून आपूण हे सुरवात करूं सोदता अशें म्हणपाक लागून ताका लागून आपूण आमच्या आमदाराचो टायम घेतलो आसा आनी ताका लागून तुमी मुद्दम येवचें ह्या सोहळ्याक अशें हे म्हणून आवर्जून हांवें येयल्लो आसा कित्याक जे बरें काम करतात जर बरें कोण सुरवात करता जाल्यार बरी गजाल आयज सोशल वर्क प्रत्येक मनीस आपले आपले परीने करता। आज हांवें एक पॉयंट जो कुंकळेन सुदेश भिसे हो चांदरचो आनी कुंकळेन ताका खंय मेळप असो एक प्रश्न जाल्लो म्हणून हांवें हांगा एक ऑफीस ओपन केलां त्या ऑफिसान इलेक्ट्रिसिटी बिलां जो आज एक व्हडलो विशय जाल्लो आसा जी बिलां खंयचीच बँक किंवा खंयचीच क्रेडीट सोसायटी घेना ती बिलां भरपाक ज्या मनशाक आज ऑनलायन बिलां भरपाक शक्य ना त्या लोकांक एक तर मडगांव वचचें पडटा नाजाल्यार बाकीचे कुंकळ सोडून नेबरींग ज्यो विलेजीस टावन आसा तातूंत वचचें पडटा खूब लोकांक त्रास जाता म्हाका खूब जाणांनी फोनूय केले खूब जाणांनी सांगलें बी की अशें अशें जाता एक वर्सभर पयलीं हांवें चांदर गांवांनूय अशीच बिलां घेवपाक म्हज्या ऑफिसान चालू केली वीथ नो सर्वीस चार्जीस कारण जे सायबर काफे बी आसताले ते लोकां कडेन 50 रुपया 100 रुपया 20 रुपया घेवपाक लागले पर बील एमावंट पळोवन सो म्हाका दिसलें म्हाका खंय तरी दिसलें की लोकांक अशें लुबाडप न्ही लोकांक अशें लोकांले पयशे अशेंच घेवन आपलें पोट भरप हें चुकीचें आसा। हांव ही इलेक्ट्रिसिटी बिलांचेरूच म्हजें हें ना इवन बाकीचे कसलोय सोशल वर्क म्हणजे तुमकां कुंकळे आमच्या वाठारान RTO ऑफीस ना कोणाकूय तर फॉर्म जाय फॉर्म 30 जाय 20 जाय कसलेंय फॉर्म जाय ट्रान्सफर करपाक आनी कितें तुमी जरूर हांगा येवचें मुगेले स्टाफ बशिल्लो आसतलो हांगा ताका सांगचें तो तुमकां फॉर्म सुद्दां प्रिंट काडून दितलो कसलेंय कामाक तुमी कसलेंय काम आसूं तुमचें हें बिलाचेंच म्हणून न्ही कसलीय डिफिकल्टी आसूं तुमी म्हज्या ऑफिसान येवन सांगपाचें हांव तुमचे बरोबर सामको 100% आसा दीस आनी रात
इवन हांवें हॉर्स वॅनीची सुद्दां एक 1.5 वर्स पयलीं फॅसिलिटी स्टार्ट केल्ली आसा ऑलरेडी आनी मागीर ते कुंकळे